लागून मुद्दो आसा तो ऑनलायन सेल ऑफ मेडिसीन जी आसा, जे फाटल्या खेपचो आमचो इश्यू आशिल्लो आनी जे आजून इलिगल सेल ऑफ मेडिसीन चालू आसा, हाकाय आमचो खर विरोध आसा. कित्याक हें तुमी पळयलां आसतले, खुबश्यो सायटी डायरेक्ट हें करता, हाजेर आपलो एडवर्टायज करता की आमी अमको पर्संट डिस्कावंट दिता, हें दिता, पूण तो टोटली इलिगल सेल जाल्लो आसा, ताका कायद्याक धरून ना. कित्याक आमचो जो सेल आसा तो ड्रग्स एंड कॉस्मेटीक एक्ट हाज्या अंडर आमचो नियंत्रीत केल्लो आसता, पूण तो जो ऑनलायन सेल जो चालू आसा तो टोटली इलिगल आसा. आमी दर वेळा गव्हर्मेंटाक हाजी हें दिल्लें आसा, प्रूफ दिल्लें आसा, पूण ताजेर अजून मेरेन कांयच निर्णय जाल्लो ना. आनी ताजेरूय गव्हर्मेंटान तातडीन उपाय घेवचे आनी ते बंद करचे, ही आमची गव्हर्मेंटाक विनंती आसा.